Panjim, like other parts of the state, was lashed by strong winds and unseasonal rains. In view of these weather conditions, Herald Media asked people, in the wake of strong winds, trees falling and incomplete smart city works, is Panjim ready for the monsoons? Here are the responses. Yesterday we witnessed heavy rain shower as well as strong winds, and it was a bad scene. Electricity had gone out where I was residing in Dona Paula, and it's crazy to see that on the 7th of April, which is summertime, such kind of a weather situation has occurred because due to the extreme heat that is going on. And to see the Panjim city in such a bad state when heavy rain shower just comes in, because right now the works of smart city have still not been completed. We are in April and they have been promising us every year that by the month of May end that the works would be complete. Trust me, we are living in disaster. All the people living in and around Panjim city, it's scary because of how the roads are not done up. On top of that, it is left like shoddy work has been kept, is being done. The footpaths are not proper. There are still open holes, when people are walking by. My mother herself has had a fall 2-3 times with the bike because of the uneven road as well as the gravel on the road in the Panjim city. So like my mom who's a senior citizen and like so many other senior citizens and family members who are traveling with children have had falls due to the smart city works. And trust me, Panjim is not ready and smart city are going on giving us fake promises, and again this is going to be a fake promises that they are going to be completing by the end of this month. It's not going to finish in. हे ह्या म्हणीचो जर खरो अर्थ तुमका कळपा जाय जाल्यार म्हजे बरोबर येयात तुम्ही स्मार्ट सिटीचे काम पळोवपा. स्मार्ट सिटी म्हळ्यार फक्त हे कागदाचेर आसा आणि फक्त हे लोकांक सांगपा आसा अधिकाऱ्यांक की आमची पणजी स्मार्ट सिटी जातली म्हणून. आम्ही पयरच संजीत रॉड्रिगास मेळून आयले, जो CEO आसा ताका, की ताणें सांगले की आमचो प्लॅन आशिल्लो की पणजी ही रोल मॉडेल जावची म्हणून. सो स्मार्ट सिटीची न्हय, स्मार्ट सिटी बेकार कशी आसता पळय ताजे रोल मॉडेल जातले हांव. कोणूच खुश ना हे स्मार्ट सिटीक लागून. काल आमच्या मेयरान पासून उतर दिले, एका मिडिया कडेन उलयत आसतना सांगले की आय ऑल्सो गॉट फेडअप. अरे मेयर जर फेडअप जाता जाल्यार पणजीकार कशे खुश जातले? ईच अँड एवरी पर्सन, प्रत्येक पणजीकार खूपच बेजार जाल्लो आसा स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून. आता पळय जाल्यार हांगा खणिल्ले आसता जाल्यार ते पुरयले जाल्यार दुसरी कडेन खणिल्ले आसता. मागीर तुमी जी रोड व्यवस्थित बनयला पळय ताजे लेवलिंग बरोबर ना. एका वटेन खड्डे आसता, दुसऱ्या वटेन बरे आसता. हे जाले तुमची रोडाची गजाल. मागीर आमची फुटपाथ आसा, फुटपाथीची बी अवस्था तीच आसा. मागीर तुमचे जे सौंदर्यवर्धन जाले, खंय गार्डन आसा आणि काही दुसरी सुवात आसा ती तुम्ही मोडून व्यवस्थित केली पळय ताजी बी अवस्था तीच आसा. सो ऑल ओव्हर आम्ही चिंतत जाल्यार कशें आसा की स्मार्ट सिटीची अवस्था ही अत्यंत बिकट आसा. आणि हे सगळे काम आसा, म्हजो तर दावो आसा की हे सगळे काम तुमचे जे आसा ते सब स्टँडर्ड जाले. ह्या कामाचो जो संबंधित व्यक्ती आसा आता आमकां लागता कोण CEO. सो CEO साहेबाक हांव आव्हान करता की हे सगळे जे काम झाले ते बऱ्या भशेन झाले हे तुम्ही दाखोवपाचे, ना जाल्यार ते सब स्टँडर्ड झाले काम हे हांव दाखयता तुमकां म्हणून. आता हातून कोणाचे दुस्मानकी ना, काय ना, पूण पणजीकारांचे जावं सगळ्या गोंयकारांचे टॅक्स पेयराचे पैसे जे आसा ते तुम्ही मोडले आसा हातून. सो आमकां प्रत्येक गोंयकाराक अधिकार आसा हे कामा बद्दल तुमकां जाप विचारपाचे. सो कोणूच खुश ना पणजे हे स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून. इतले काम करून तुमकां दिसता की मनसुना खातीर पणजे रेडी आसा, ह्या वर्सा बुडची ना कशी पणजे? ना ना ना, हे सगळे पळोवपा पळय कोण एक्सपर्ट नाका, पण सामान्य मनशाक पासून पणजीच्या मार्केटान कोण भोंवता ताका तुम्ही विचारले न्ही, तो पासून तुमकां सांगतलो की येत्या पावसाक लागून जो पावसाळो येतलो पळय मुखार तर ताका त्या पावसाळ्याक आमची पणजी रेडी आसा म्हणून. कोणूय सांगतलो तुमकां. गटरी आसा पळय ती तुंबतली, 100% गटारी आमची तुंबतली. दुसरे मातयांची जाय थंय मातयांचे ढिगारे आसा. सो त्या मातयांच्या ढिगाऱ्याचे कितें जातले? माती ती व्हांवून जातली ह्या रोडाचेर. आता नवीन रोड केल्लो पळय ते तुम्ही पळयत जाल्यार ताजी अवस्था पासून सब स्टँडर्ड आसा, निकृष्ट दर्जाचे काम जाल्ले आसा. पावसाळ्याक आता 2-3 पाऊस पडू न्ही, जोरदार पाऊस पडू न्ही, मागीर ते कशे फुलून वयर येता ते हांवूच तुमकां दाखयता प्रत्यक्ष. ना पणजी ह्या फावट डेफिनेटली बुडटली, हें आमी गॅरंटीन सांगूंक शकता.
कित्याक आमच्या हिंगाच तुमी महालक्ष्मी मंदिराच्या भायर पळयत जाल्यार आमच्या महालक्ष्मी मंदिराच्या भायर ऑफिस आहा. आमच्या ऑफिसाच्या भायरूच एक मॅनहोल आहा. त्या मॅनहोलाक हांवें एक व्हिडिओ केल्लो हायलायट करून. स्मार्ट सिटीच्या कामान कितें केलां, त्या मॅनहोलाक आख्खो पळय मॅनहोल आसलो तो फोडलेलो तेणी आनी बांदतना ते आख्खे फुंडलेले पळय फातर बा ईट बा आहा ते तितूनच पडल्या आनी आख्खो मॅनहोल तो ब्लॉक जाला. तर पणजे आख्खें हेणी पळय आदले पळय मॅनहोल आहले ते आदले स्टॉर्म ड्रेन्स आहले ते हेणी आख्खे ते पाड घाले. कहे पाड घाले, डेब्री आहा, रब्बल आहा, ईट बा सिमेंट कॉन्क्रीट कितें उरलेलें पळय कितें आहलें ते तेणी थिंगाच पुरयलां आनी वयल्या वयर फकत कॉस्मेटीक तेणी फिनिशींग कहें केलां. तेंय कॉस्मेटीक फिनिशींग सारकें करूंक ना. ते कॉस्मेटीक वयल्या वयर केल्या ते टायल्सूय तेंचे फुटोंक लागले आनी सगळें वयल्या वयर लायलां तेंय फुटोंक लागलां. तर ह्या पावस येतलो पळय तेन्ना गेल्या वर्सा तेज्या आदी तो पावस एक 2 वरांनी तरी वयतालो. ते आख्खें बत्तालें तें उदक 2 वरांनी वयतालें. हे पावट तेंय वयचें ना. आनी हे जी जबाबदारी आतां कोणूच घेवंक तयार ना. आयज तुमी पळयलें जाल्यार रोहित मोन्सेरातान एक स्टेटमेंट केलां की स्मार्ट सिटीच्या लोकांनी आख्खे पाड घालना, आख्खें इबाड करून उडयलां आनी सारकें करूंक ना आनी आमी रावल्या ते केन्ना भायर सोंपतले आनी केन्ना हें सोंपयतले आनी 2 वर्सां जालीं तेंचें काम चालू करता. आमी रोहिताक विचारूंक सोदता, बाबा तूं मेयर, तुजो पांय तुका मेयर बोन 2-2 वर्सांनी 1-1 वर्सांनी तुका मेयर अनअपोज्ड करून हाडटा. पूण हें काम कोणाचें? तूं आतां म्हणटा स्मार्ट सिटीच्या लोकांनी पाड घालना आनी गेले. तूं मेयर, तूं कितें करतालो इतलीं वर्सां? तूंच अश्योरन्सीस दितालो स्मार्ट सिटी येयल्या आतां स्पॅन्जीम एकदम हायटेक जातलें, हें जातलें. तेजें स्टेटमेंट आहा. तेजे एवरी मिडिया हावजान एवरी न्यूजपेपरान आमी तुका आर्कायव्जांतले काडून दाखोवंक शकता. तोच मनीस स्टेटमेंट दितालो बेस्ट जातलें, सिंगापोर कशें जातलें आनी आयज तोच मनीस म्हणटा पाड घालना. म्हणजे आमी धरपाचें